आसल्या ह्या जगबापानो तशें मुखेल सैऱ्यानो आनी हांगासर असल्या सर म्हज्या भावा भयणीनो तुमकां सर्वांक आयच्या दिसाचे शुभाशय हांव पाठयतां. देव बरी सांज दिवं तुमकां समेस्तांक. पाटिना गे म्हाका ओके. आज कोंकणी मान्यता दिवसाच्या आचरण करच्या ह्या संदर्भार तुम्ही भोव अपुर्बायेचे एक कार्यक्रम आयोजन केला. ओवियो वेर्सांचो स्पर्धो. हाका उद्देश दोन आसात म्हण हांव चिंता. एक उद्देश मान्यता दिवस आचरण आमच्या संस्कृती राखून व्हरची आनी आमच्या मुखल्या पिळगेक पावोवची जबाबदारी आमच्या हातांत आसा. त्या देखून हे उरोवच्या खातीर आमी करचो वावर. दुसरें कोंकणी नाटक सभेचे परवा आयतारा ओवियो वेर्सांची स्पर्धो आसा. त्या स्पर्धेक तयाराय जावनी तुम्ही हे आयोजन केलां म्हण हांव चिंता आनी भोव बरें मॅट तुम्ही काडलां. शाबासकी तुमकां. आतां कोंकणी मान्यता दिवस कित्याक आचरण करतात आनी कसो आयलो कशें आचरण करतात ह्या सकट संगती विशयांत थोडें समजून घेया आमी. तुमी आमच्या करन्सी नोटाचेर नोट आसात न्हू सकटां कडेन हय नोटाचेर बरयल्लें पळयतात न्ही. खंयच्या पुरा भाशेनी बरयतात पळयलां गे तुमी कितल्यो बसात आं कोंकणी ना गे कोणे काडल्या ती आं कोंकणी आसा नोट काण पळय कोंकणी आसा आं पळया गे नोट कोणा कडेन आसा नोट काण पळया आसा जाल्यार कोंकणी आसा. ओके. कोंकणी भाशेक भारताच्या संविधानाच्या 8वे वळेरींत स्थान मेळिल्ले एक महान गडीत घडिल्लें जावन आसा. 1990 आनी 2 इसवेंत ऑगस्टाच्या 20 तारखेर तो दीस कोंकणी मान्यता दीस म्हळ्यार कोंकणीक संविधानाच्या 8वे वळेरीन मान्यता मेळिल्लो दीस आमी ताच्या उपरांत हर एका वर्सा हो दीस आमी आचरण करता. संविधानाच्या 8वे वळेरीन मेळिल्ली आमची भास तितली एक प्रामुख आनी एक महत्वाची आनी देशभर एक नांव आशिल्ली भास. त्या देखून कोंकणी भाशेंतय आमकां अभिमान मोग संतोष आनी दादोसकाय आमकां भोगूंक जाय. हर एका वर्सा कोंकणी मान्यता दिवस हांगा थंय ह्या विशयान करीत आशिल्ले संघ संस्थे विशेशतः हांवें म्हणचें जाल्यार कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमी तर्फेन तशेंच मांडसोबाण तसल्या संस्थे तर्फेन कोंकणी मान्यता दिवसाचें आचरण जाते आसा. कशें आचरण करतात. आमची कोंकणी भास ग्रेस्त आमची संस्कृती ग्रेस्त आमचे लोकवेद ग्रेस्त आमचे गायन संगीत सक्कडी ग्रेस्त. पूण हे आमी पाळल्यार आनी ते चालतेर दवरल्यार मात्र ताची ग्रेस्त काय कळटा. आनी त्या देखून आमची भास ती गिरेस्त आसली संस्कृती गिरेस्त आसली ती दाखोवच्या खातीर आनी सुरंगारावच्या खातीर आनी मुखल्या पिळगेक आमच्या तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक ताची रूच दिवच्या खातीर असली कार्यक्रमां आमी मांडून हाडटा. आनी ह्या कार्यक्रमांनी आज तुमी केलां एक महत्व भरीत एक कार्य. तशेंच कार्यागारां चलयतात कार्यक्रमां चलयतात स्पर्धे चलयतात कामाशाळा चलयतात म्हळ्यार वर्कशॉप चलयतात आनी सेलिब्रेशन आमी संभ्रम चलयता. नाच गायन अशें विविध नाटक जावंक पुरो हाच्या मुखांतर आमी कोंकणी मान्यता दिवस आचरण करता. आतां आज आमी हांगासर कोंकणी मान्यता दिवस आचरण केलो आसता ओवियो वेर्सांचो स्पर्धो हांगासर चल्लो. हांगासर कितलीं जाणां आयिल्लीं म्हण कळीत आसा की कितल्या जाणांक कळीत आसा. 7 पंगडां पैकी 7 पंगड आयिल्ले न्ही. 7 पंगडांनी 68 60 आनी 8 68 जाणां ह्या वेदीर येवन हर एकल्यांनी ओवी म्हळ्या एक ना तर एक ओवी हर एकल्यांनी म्हळ्या 68 जाणांनी म्हळ्या. शाबासकी तुमकां. तांतल्या पैकी 15 दादले 14 आसचे एकांत एकलो चड आशिल्लो. ते खाल्याक म्हळ्यार कोंकणी नाटक सभेच्या स्पर्धांत 2 म्हणी दादले आसा जेत म्हण कंडिशन आसा शर्त आसा. त्या खातीर खंय थावन ओण 2गांक हाडलां हर एक पंगड म्हणून येना म्हण आल्ल्यार कळा नासतना तांची पाट लागून तांकां 2गांक हाडून उबें केलां. एका पंगडांत तेका काडलां. शाबासकी तुमकां. दादल्यांक हांगासर आयिल्ल्या विशेश एक खालें म्हळ्यार ओवियो सडावत स्त्रियांचें म्हण सण सोडलां. स्त्रियो सांबाळून व्हरतात म्हणून सांबाळून व्हरतात तुमी जाय आमकां दादले जाय जायत गी दादल्यांनी ओवियो म्हणाचे दोगांनी सांगाता मेळून ओवियो म्हणयेत.
पूण जाता कालें दादले ओवयो म्हणून आयले जाल्यार रोसा हांगा न्ही रोसाच्या कार्यांत हांगा कंडिशन आसा काले आसा कंडिशन पोस्ट द्या ओवयांक अवकाश ना पळय न्ही हय रोसाच्या कार्यांनी काल जाता पोस्ट ज्योत ओवयो म्हणजे सकट न्ही थोडे आसात खाली हांसोवच्या खातीर हासच्या खातीर मक्कार करच्या खातीर आनी आपूण शाईन जायचे म्हणल्या खातीर येवन पोस्ट ज्यो ओवयो म्हणटा डबल मिनिंगाच्यो ओवयो आनी त्यो म्हणल्यो ते आसल्यांक जाप दिवंक जायनासतना ती वगेत रावतात ओवयो रावतात कित्याक आमकां जायना त्यो जाप दिवंक केदाळां काडटा झिप्प आनी काले सोदता हें काल आसा म्हाका सांगूंक नाका हांगा कित्याक पाद्र्या बी हात पाप तांकांय बेजार जावंक ते देखून सांगना हांव तसल्यो ओवयो म्हणची बिलकूल गरज ना हांसोवच्या खातीर ओवयो म्हणची गरज ना आनी हांगासर तुमी आयल्यात इतल्यो बऱ्यो ओवयो तुमी गायन केल्यात थंय बसून हांगासर म्हणटल्यांक हासचे या तांच्यो कोडी काडच्यो या तांकां कॉमेंट्स पास करचे सुलभ वय मो सुकल्यार या कालीं जाल्यार काली म्हणचे सुलभ पूण हांगा येवन इतल्या जाणां मुखार ओवी म्हणचें आपलें उडास कर्ण म्हणचें तें सुलभ गी ना देखून हर एक लाख परतन हांव शुभाशय पडयतां शाबासकी म्हणटा या परबे तुमकां मुखार आयल्यात न्ही कितलें बरें जालां कशें जालां प्रायज मेळ्ळा ती मागीरची गजाल तुमी आयल्यात न्ही मोन केलें न्ही शिकल्यात न्ही तुमी आनी सराग ओवयो वळयल्यो न्ही तुमी त्या देखून तुमकां शाबासकी जायत गी आतां थोडे करेक्शन म्हाका दिवंक आसा दिव्येत गी ओके इनामां सगळ्यांक मेळना तें तुमकां कळीत आसा पळय गी कोणे हर एक आमी विविंगड तुमकां वरोवणेचे विशय तुमकां सांगल्यात ह्या हर एक वरोवणेन आमी बारकायेन वरोवणी केल्या ओके हर एक विशय हांवें बरोवनी आनी गेला इतलें हांवें बरयलां इतलें ओके सो हर एक पॉयंट मैन्यूट संगत सयत आमी नोट डावन केल्या ओके आतां सुखी घडतात मनशाच्या सुखी घडतात तो व्हडलो विशय न्ही पूण आमी समाकर्ण मुखारीक आमी कशें मुखार वशयेत म्हणल्या खातीर थोडी सुचना दिवंक हांव कशी व्हरतां थोड्यो ओवयो गरज नातल्यो म्हणची गरज ना एक आसा जेजून धाडलां मेण रोसा उजवाडाक मेण काल्या धाडचें मेण काल्या धाडचें आदल्या काळार करंट नातलो उजवाड नातलो वाती पेटयताले वय गी ते धाडा मेण गरज जालें आतां मेण जाय तुमकां ती गरज ना जायत गी ती ओवी गरज ना आनी एक प्रासबद्ध जावन ओवयो म्हणचे ಒಟ್ಟಾರೆ ಮುಂಚೋನಿ म्हळ्यार कानिगाले तेल म्हण कपली काडलो कुरीस वैकुटीसो जेजू क्रिस्त होरेता बेसांव दिवो प्रास येजे ओके खंयची खंयची शब्द हाडून कुडसून कालिंगी म्हळ्यार ओवी जायना प्रासबद्ध ओवयो म्हणची गरज आसा आनी गरजे तितले मात्र शब्द तुमी उपयोग करीचे कालिंगी सांगू का तुमकां इतलें सांगू का ते 2 सेंटन्स एका सेंटन्सान घुसोवन येते लांब म्हळें जाल्यार जाप दिवंक कशें जाता जाप दिवंक जायना वय गी तेका क्रिस्प ओवयो म्हणची गरज आसा आनी एकच स्केल फस्ट खंयची काडटा त्याच स्केलार सकडांनी म्हणचे त्या देखून कोण ओवी फस्ट पयले लीड करता पळय ती मलगडी आसूंक पुरो मुस्तू ओवयो म्हणची आसूंक पुरो तरी तिका हाय स्केल काडूंक जायना जाल्यार तुमी पळयले थोडे ग्रूप आमी न्हिदचे एक बाकी वय मो लो ताळ्यार काडल्यार कान जाता म्हळ्यार स्पिरीट डावन जाता तुमकां जाप दिवंक कस जाता आनी कान जाल्यार डल्ल जाता पुरो एनवायरमेंट डल्ल जाता इवन तुमी रोसाच्या कार्यांत ओव्यो म्हणटानाय हें तुमी गुमान अंदरीचे हाय स्केलार काडीचे हाय स्केल म्हाका खंडापट्टे हाय न्ही तुमकां म्हणूंक जावची हाय स्केल म्हणटा हांव जायत मग पूण काल हाय स्केलार एक कालें आसा म्हळ्यार एक बोवार क्रिएट जाता बरो आनी तुमकां त्यो बऱ्यान म्हणूंक तुमची बगणां व्यक्त करूंक तुमकां सुलभ जाता जायत की तें एक तुमी उडास दवरचें रोसाच्या बोशयेक भांगारा सोस पुसता होरे तावय तुज्याक प्रास आसा गी प्रास आसा तूं आं ना रोसाच्या बोशयेक भांगाराचो केस पयलो रोस पुसता वरेता आप्रोसाची वाटली दावे गी उजवी पयलो रोस पुसता होरे तावय तुजी उजवी तुजी ते समज जाता न्ही सो खाले खाले म्हणा नाकात शब्द खंयचे खंयचे घाल नाकात आनी एक रोसाच्या बशये पोंदा भांगाराचो केस खंय तशें म्हळ्यार घाले 2-3 ग्रुपांनी आयकलें हांवें तें रोसाच्या बशयेक भांगाराचो केन्स केन्स म्हळ्यार घालें तुमी आदीं मातयेच्यो बशयो पळयल्या ते तांचो एक भांगाराचो रावंड आसतलो बोवार पळयलें आं तें भांगाराचो केन्स रोस आप्रोसाच्या वाटलेक भांगाराचो केन्स केस न्ही केन्स केन्स वय
आं तें करेक्शनाक तुमकां मागीर आनी एक येजमान कोण येजमानी कोण स्त्रियेक काले म्हणटात स्त्रियेक आनी दादल्याक तें तप्पू काले जायचे दादलो येजमानी आनी स्त्री येजमान सो ओय येजमानीन काडला रोस येजमान्यान काडला न्ही येजमान्यान येजमानीन जायत गी सो हे मुडास दवरीचे तुमी आतां कितल्या रोसांनी मुंडास गरमावळे आसता ते मुंडास घालून येताय कोणी मागीर काल्याक तुमी म्हणची ती ओवी मुंडास गरमावळे बेश्टे तरी खंय आसा म्हणून म्हणचे मुंडास ओके ताणी मुंडास घाला जाल्यार हक्कान म्हणा तुमी मुंडास ना जाल्यार काल्याक म्हणटात ओके मुंडास करनाका मानासो ओवळो मावळो रोस पुसता ती म्हणया वडना जायत की ओके मिश्यां घर म्हळ्यार वडणी ओके या पॅन्टा घर म्हळ्यार वडणी काले म्हळ्यार म्हणटा ना तें पळया तुमी खंयचें म्हणटात मुंडास आसल्या मात म्हणा जायत की एक मागीर हांतुळेला ससी म्हळ्यार घाले ससी म्हळ्यार घाले म्हाका गोत्ता तुमी सुसी आनी ससी ಒಟ್ಟು केलां ससी लावची म्हण चिंतलो तुमी वय मू न्ही हांतुळेल्या सुसी आमी व्हंकलेक घरा आपण हाडटाना एक मांद्री सोडयता न्ही ओके हांतुळेल्या सुसी हांतुळ्ळां आनी तें सुसी ससी न्ही वोसगो वोसगो बाया पयलें गी रडो नाका बाया पयलें रडो नाका बाया पयलें रडा नाका म्हण समाधान करचें मागीर ताका धाडचें वोसगो वोसगो बाया म्हणून जायत गे तुमी पयलें वोस म्हणा मागीर रडा नाका म्हणटात ओके हे तुमच्या समजणेक मागीर कांतार म्हण आयकलें हांवें कांतार कांय कांतारा मुवी गी कंतार सालांत कंतार कांतार न्ही जायत गी कंतार सालांत बारीक रेंव कागदार जरोवची किती वरयली जरयली न्ही बारीक रेंव कागदार वरयली ओके हे मागीर शब्द समजोवचें बारी गरजेचें शब्दांचो अर्थ समजोवचें गरजेचें कालिंगी म्हणचें न्ही जायत गी आतां रोसाक बसयल्या उपरांत नारळ फोडटा ते मागीर कसो फोडलो एका ग्रुपान नाही तो हाड कोयतो नारळ फोडूंक म्हणून नारळ केदां फोडसो पयलें न्ही रोसाक बसयल्या उपरांत नारळ फोडिनात न्ही हें करेक्शन जायत गी समजून काण घ्या आकाशी आकाशी म्हण धरणीक जाल्यार शेळ हांगा घाले आकाशी मोड म्हण धरणीक जाल्यार शेळ माड जाल्यार कशी शेळ जाता आकाशी मोड म्हणून पावस येता धरणीक शेळ जाल्या आकाशी मोड जाल्यार धरण थंड आसता न्ही सो माड न्ही ओके आतां हर एकल्यान ओवियो लीड करूंक इनिशिएटीव काण गेल्या ओके उडास दवरचें करेक्ट जापी दिवच्यो पयलेन काले म्हणून तित्त जाप दिवची बारीक गरजेचें तुमी सांबाळलां तें सडावत थोडे कडेन सुकलां मागीर एक श्रुती सांबाळची गरज आसा कॉम्पिटिशनांत तुमकां रोसाच्या कार्यान तुमी ओवियो म्हणटा तुमची श्रुती कोणी पळयना जाल्यार सोबीत केल्यार बारी बरें आयकतल्यां की बरें जाता आनी ओवियो आनीक आयकया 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 म्हण जातात जायत की आतां असल्योच ओवियो जरोवच्या की नव्यो ओवियो तुमकां घडोवंक जातात म्हजो बूक मस्त जाणां कडेन आसा न्ही कोणा कडेन पुरो आसा अप्रोसाची वाटली आसा आसा म्हण कळ्ळें म्हाका कित्याक म्हळ्यार तांतल्यो हांवें घडयल्ल्यो ओवियो मस्त तुमी म्हळ्यो हांगा खुशी जाली म्हाका तुमकांय ओवियो घडोवंक जातात प्रयत्न करा ओवियो घडया जायत की आतांक सूट जावचें बरी आतांक सूट म्हळ्यार कंडापट्टे नाका हांवें उडल सांगलें म्हळ्यार तशें बरो नाका पूण बऱ्यो ओवियो अर्थभरीत ओवियो आतांच्या व्हंकलेच्या न्हवऱ्याच्या प्रोफेशनाक संबंद जाल्ल्यो जावंक पुरो तांच्या जिविताक संबंद जाल्ल्यो जावंक पुरो बऱ्यो ओवियो म्हणूंक जाता आनी स्पेशली हांव एप्रिशिएट करतां अभिनंदन म्हणटा आमच्या तरणाट्यांक आनी तरणाटी आनी तरणाट्यांक हांगासर आयिल्ले तांकां सो तुमी हें घालें मेंटल मुखार व्हरूंक आसा जायत गे तुमी मुखार व्हरूंक आसा आमी करता आमचें काम कितलें करूंक आसा आमी करता पूण आमच्या ह्या काले आमच्या काळार हें रावूं नजो आमकां आनीकय तुमकां ही संस्कृती ग्रेस्त करून तुमच्या हातान दिता आमी तुमी आनीकय ती ग्रेस्त करून मुखल्या पिळगेक तुमी दिवंक आसा त्या देखून हर एकल्या तरणाट्यांक हांगा आयिल्ल्यांक हांव शाबासकी म्हणटा ऑल द बेस्ट म्हणटा सर बरें मागता
मुखार तुम्ही रोसाच्या कार्यानी दोन ओवियो म्हणी सुरू करीजे म्हणून जायत की दोन तान सुरू करा मागे 4 आणि मस्तू ओव्यांचे कार्य जाताना आमचे लाईव्ह आम्ही पळोवंक मेळटा आमकां न्ही लाईव्ह घालतात पुरा मोबाईल ना जाल्यार पेपर काण गेल्याशिवाय ओवियो म्हणनात सो सुरवेर ओके मागीर तुमी खेदाळाय पेपर येता जायचे म्हळ्यार जायना जायत की आतां हे स्पर्धो देखून एक सांगचें हांवें तुमकां आयिल्ल्यांक हांव कांय हें करना तुमी पेपर काणयेन म्हणा एका ग्रुपान कांय व्हडनी तुमी येवचेंत ग्रेट हांगा आयिल्लेंत व्हड जायत की आयिल्ल्याक तुमकां शाबासकी आतां स्पर्धो म्हणटाना कालें जाता तुमी कितले बरें म्हळ्यार पेपर पळोवन म्हळ्यार काल जाता कोण पेपर पळयनासतना म्हणटा पळय ताका मार्क्स चड येतात हें तुमी गुमानान धरचें तुमकां सकयल घालूंक न्ही ओके तुमी पेपर आज म्हळें व्हडनी नेक्स्ट येताना तुम्ही पेपर पळयनासतना म्हणून प्रयत्न करा जायत जाता इल्ले तयारी इल्ली चड जाय पडटा ओके हांगासर आयिल्ले 7 ग्रुपां पैकी कितले जाण कोंकणी नाटक सभेक येतात पुरवा ओव्यांच्या पंगडाक कितले ग्रुप कितले पंगड आ 2 तुगी न्हय मंजेश्वर तान 2 उरले गडे तलापाडी येता मागीर आनी कोण येतात सगळ्यांनी येवयात हांव कितें सांगता म्हळ्यार तुम्ही येवन आमकां कांय व्हड हें मेळना दिरवें मेळना हांव कालें म्हणटा तुमी थंय आयिल्ल्यार तुमकां कळटा कोण कशें म्हणटा कशें म्हणयेत आमच्यो ओवियो आनी वेर्स कशें आमी सुदरावयेत तुमकां कळटा जायत की एक वेर्स म्हणटाना ऐका वेर्स म्हणटाना तुमी वेर्साचो ओरिजिनल ताळो बदलूंक अवकाश ना हांगा 2 ग्रुपांनी बदलिला तुमचो तुकून सगळी ताळो म्हणा तुमी जायत की तें पुरवाई म्हणूंक ना तुमच्या ताळ्यांनी म्हणूंक ना तसो ओरिजिनल ताळोच तुमी म्हणाजे एक दुसरें थोडे वेर्स न्हय आसली पदां तुमी हांगा म्हळ्यात ताकाय अवकाश ना वेर्स मात्र म्हणूंक पदां न्ही खंयची पदां ती गोत्ता गे 12 सरोन 13 लागली माई तें पद वेर्स न्ही तें ओके माई म्हणटा शेगुणाची सून तेंय पद वेर्स न्ही तो गी हे 2 हांवें बरोवन काणी गेला तितल्यान तो उरले पुरो वेर्स आसात तुमी सोमा म्हळ्यात म्हणची रीत मात्र इल्ली बरी करून काणी घ्या जायत गी सो इतलें सांगूंक आसलें तुमकां काय सवाल आसा जाल्यार राप्पा इसारा हय सांग समा ओके तें म्हाका सांगूंक आसलें बागलार कित्याक न्ही बागलार कोणी उबो रावना खंय उबो रावचें बागील म्हळ्याक आलें आं बागील म्हळ्याक आलें बागील दारार कोणी उबे रावताय पालीन मात रावचें हुंबरार कितें उबो येता हुंबरार रावलो हे करेक्शन तुमी काणी घेवचें बागलार म्हण नाका न्ही जायते हुंबरार कितें सोमा बरें जालें तुवें सांगलें आं हांतुळली सुसी हांतुळली म्हणटाना हांतुळली म्हणटे शब्द मिटराक हाडचे खातीर हांतुळली सुसी म्हणूंक आं आं कशें सांग म्हाका आ ते सोवो सुरंगारून हांतुळली सुसी आं सोमा ते शब्द अर्ध पयलें काडटात मागीर सगळो काडटात येत गे आं मागीर आं आज दिलें ते पयलें 12 या 13 वर्सांचेर जातालें आतां 12 आनी 13 ओट्टूक जावन जाता तुमी म्हणयेत 12-13 म्हणयेत कांय म्हणना जायते इतलीं वर्सां म्हळ्यार जाता ओके या पूण तुमी 12-13 म्हणा येत गी ताचे खातीर एका हाचे खातीर हें जावचें नाका नेक्स्ट आं खंयचें तें कालें विशय कालें तें पानां कोवळण तेंगे पानांची केली कोळी भुरगीं जावं दी जोवळी आमच्या होरेताक ओके या नेक्स्ट आं आं केली कालें केलो कोवळो आं कोवळण कोवळो वय समज ताका घाल नेक्स्ट घालें मानासो ओवळो मावळो रसुलाय ता पुसता ओके आं वय मोदी बंगाराची म्हणया तुमी मोदी बंगाराची म्हणया बंगाराक वजरी दवरतात ते जाता ओके दुसरें काय
आनी कितें सागे वयर वयर जरीच्या माथ्यार निमाणे तुमी म्हणचे म्हणयेत तुमी म्हणयेत वर्डिंग्स चेंज करनाकात जैते वर्डिंग्स चेंज करनाकात वेर्स म्हणून घाला तांतू निमाणे मटवातावन पुरो वेताना एक ह्या घरच्या यजमाना तुका देव बरें करूं म्हणचे एक वेर्स म्हणून घाला तुमी जाय जाल्यार म्हण येत नाका जाल्यार सोडयेत आं खंयच्यान ते खंयच्या वेर्सान नाही समा खंयच्या वेर्स मस्त आसात न्ही खंयच्या वेर्सान गरज ना सवो सुरंगारून स्टार्ट करियेत सवो सुरंगारून स्टार्ट करियेत येते गरज ना तांतू ओके नेक्स्ट जालें गी हांव तुमकां एक सांगूंक खुशी व्हरतां हांव येत्त वर्सा गोंयांत गेल्ली एक नॅशनल सेमिनार आसली ओवियो वेर्सांचेरूच आनी हांव पुरो तयार करन आमच्या हांव आनी म्हजो नवरो गेल्ल्या ओवियो आनी वेर्स पुरो तयार करन थंय आमी गायांनी केले तांकां आयकून शॉक कित्याक म्हळ्यार थंय वेर्सच नात ओवियो आमच्या ताळ्यान नात तांची कलगी एक ओवियो आसा म्हणटा न्ही दिता तांकां आयकून इतली खुशी जाली तुमचे कडेन इतलें ओवियांचें भंडार आसा आमकां खुशी जाता तुमी आमकां येवन शिकया म्हणले ते तर आमचे कडेन आसले आमी होगडावचे नाका आनी कितें ग्रेस्त करया दुसरो विशय म्हाका सांगूंक जाय कोंकणी कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादेमी तर्फेन आमी हर एक कडेन आतां ओवियो वेर्सांचे वर्कशॉप कार्यागार करते आसा हांव आदल्या म्हयन्यांत आमी कल्याणपूर सगळ्या उडपी DSCच्या फिरगजेच्या स्त्रियांक आनी दादल्यांक कल्याणपूर 150 जाणां आसलीं थंयसर तांकां ओवियो वेर्सांचे वर्कशॉप आमी केलें तरबेती दिली सकाळीं ओवियो दनपारां वेर्स आनी सांजेर ताणींत येवन हांगा ओवियो वेर्स सादर करचें तशें आमी केलें हाचो प्रमुख कर्स तुमकां सकाळीं ब्रेकफास्टाचे आसूंक पुरो या दुसरे मस्त कर्स आसात ते कोंकणी अकादेमी सांबाळटा तुमकां हांगा करूंक आसा जाल्यार फादर तुमी आमकां सांगयेत आमी रिसोर्स पर्सन जावन आमी येता शिकयता कशें म्हणचे तुमी कशें म्हणयेत कशें डेवलप करयेत कशें नव्यो ओवियो म्हणयेत हे सक्कट सांगती आमी शिकयता तुमकां वेर्सी सारक्या रितीन कशें म्हणचें म्हण आमी ट्रेनींग दिता गरज आसा जाल्यार तुमी आमकां सांगयेत आतां सद्याक आमकां डेट पुरो बूक आसात आयतार 1-2 म्हयने म्हणसर डेट्स मेळनात ताच्या उपरांत आमी करयेत हांव अकादेमी कडेन उलोवन जाय जाल्यार डेट केन्ना फ्री आसा म्हण पळोवन विचारता तुमकां इतल्यार म्हजो विशय संपयता देव बरें करूं म्हाका आपयल्ल्याक आमकां दोगांयक आपयल्ल्याक आनी एक सांगता तो म्हजो नवरो जायते कित्याक म्हळ्यार आयरीन रेबेल्लो तो अनिल डिकुना तुमकां कन्फ्यूज जावचें नाका आमी एकाच घरा रावचें आनी ओवियो आनी वेर्स आमी सांगतात म्हणटा आमचो ग्रूप आसा सुरंगार ओवियो ग्रूप म्हणून थोड्यांक ओवियो ग्रूप म्हणटाना एक हें ती बड्याची म्हणचे एक चिंताप आसा कीळ म्हणची ती नाकात आमकां बेश्टे बेश्टे आपयनात कितें आपयतात बऱ्यो करून ओवियो आमी सिस्टमॅटिकली म्हणटा देखून ओवियांच्या ग्रुपाक आपयतात तुमी MCक तशें म्हणटा ते बड्याची म्हणून म्हणटा ते ना न्ही MCचे की बरें काम ओवियांची करतात देखून तुमकांय अभिमान आसूंक जाय तुमचेरच जायत गी आनी एकल्याक सकयल घालून ओवियो म्हणटल्याक सकयल घालून आमी उलोवचें नाका जायत गी कोणाक आपयलां जाल्यार बारीक खुशी ती म्हणून दीत बरें आनी तांचे दावनी आमी शिकया तशें आमचो सुरंगार ओवियो ग्रूप आसा आमी दोगांय लीड करता तातूंत मागीर आमची पंगड आसा तुमकांय तुमचो पंगड करयेत हर एका फिरगजेन तुमचो पंगड करयेत आनी ओवियो मुखार व्हरयेत सकणाक